कोलवाळची ही सेंट्रल जेल. मात थंय कैद्यांक सामान्य सुविधाय ना. गोंय मानवाधिकार आयोगाची 10 वांगड्यांची टीम 24 ऑक्टोबराक कोलवाळे जेलीत गेल्ली. अध्यक्ष डेस्मंड डिकॉस्टाच्या फुडारपणान टिमीन कोलवाळे जेली विशीं कांय निरिक्षणां नोंद केल्यात. जेलीत दादले आनी बायलांच्या टॉयलेटांक दारां ना, प्रायव्हसी काबार. जेलींतलो वाठार सामको बाबत, कितल्याशाच कडेन दुरुस्ती आनी पेंटिंगेची गरज. सिवेज वेवस्था पेड्ड्यार स्थितीत, थंय घाण वास मारता. बायलां कैद्यां खातीर थंय महिला दोतोर ना. जीएचआरसी आयजी प्रिजनाक रिपोर्ट धाडून कांय सल्ले दिल्यात. मानवाधिकार आयोगाच्या सल्ल्या प्रमाण अंडर ट्रायल महिला कैद्यांक तांचे कपडे हाडपाक मान्यताय दिवची. विदेशी कैद्यांक तांचे फामिली वांगडा उलोवपाक आयएसडी कॉलिंग सुविधा दिवची. जळारांक लागून मच्छरदाणयांची वेवस्था करची. कमिशन म्हणटा, ह्या सल्ल्यांचेर 60 दिसां भितर एक्शन घेवची. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.